एक जे एक मिनट स्पीकर सर, एकूच म्हणणें, एक तुमी एक verify minute करा आनी सीएम म्हाका काबार कोन्न दी, मागीर तूं उलय. हेजेर हेजेर येयलां की confidential note based drug alcohol abuse among speaker sir, हांव पुलीस. ताका परत एक सांगता, हांव ताका Gambling- verify करपाक लाय आनी gambling उलोवपाक is लाय. also पयर त्या named. पेपराचेर चुकीची Speaker sir, बातमी आयली department आनी पयर आसा orders तशें action, आयली. आनी but तुमी remain question वराचो silent on time जो criminal पळय तो action. Waste करता. युरी आलेमाव, म्हाका बसा, दिसता बसून तुमी घेयात. प्रत्येक बसून घेयात, कोणाचे ताजे- पेपर ताजे दाखयले statement काय ना, Speaker ते sir, verify After question hour, after question hour, हें जे आसा गोंय statement स्वयंपूर्ण जाला. बसून घे, बसून हे घेयात. ड्रग्सान हे स्वयंपूर्ण, हे हे प्रत्येक स्वयंपूर्ण. प्रत्येक स्पीकर फावटी हें सर, करता. हे म्हाका दिसता एक सिरियस स्पीकर सर, हांव इश्यू. सरळ सांगता. पुलीस स्टेशना भितर सर, जेन्ना ड्रग सर्क्युलेट नाका जाता, पयलीं काडून सोरो पयलीं सर्क्युलेट आसा. जाता, गॅमलिंग सर, जाता. तो स्पीकर सर, question वराचो हेजेर time waste करता. हेजेर हेजेर मुखेलमंत्री ना, बाब युरी आलेमाव, युरी आलेमाव, स्पीकर बसून सर, घेयात. स्पीकर सर, युरी आलेमाव, बसून घेयात. हेजेर हो इश्यू एकदम इम्पॉर्टंट आसा. हें युरी आलेमाव. कॉलिंग मूव होमाच्या केल्लें डिमांड आसा, होमाच्या डिमांडाच्या वेळार उलोवचें. ना, बट हांव तुजे म्हाजें नदरे काय हाडपाक सोदता. हे हे स्वयंपूर्ण काय कितें हें गोंय. सर, स्पीकर सर, हेजेर तूं जाप दी. Yes, sir. अरे Yes, कितें sir. Action घेतो तो Speaker, जाप sir. दी. Yes, one minute, बसून घेयात. I have made a statement. You मंत्री, which Subhash Desai. Speaker sir, I may be permitted to submit Speaker the sir, corrected annexure 1 of the reply I to know, star yes, yes. LAQ number 7B Subhash Desai. tabled by Honorable MLA Sri Premen Seth regarding structural audit and survey of heritage and archaeology site. Thank you, Star sir. Question number 1, Elton Dick Vaz, Antonio Vaz. Speaker sir, star question, star LQ number 1A. 1A. So Adimasha, answer as per loaded on the site of the house. Speaker sir, हांव पावर मिनिस्टराक हांव कालजंतान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे आमचे जायते जे इलेक्ट्रीक पोल नासले ते विलेजांनी आमी घातल्या, तशेंच पिक्चरूय बी घातलेले आसात. तशेंच आमचे हाय मास जे जंक्शनार कितें आसोंक ना थंयसर बी घातल्या, तशेंच टेम्पलान, तशें आमचे चर्ची लागीं अशे आमचे हाय मास घातलेले आसा. हांव ताका thank you म्हणटा. तशेंच आमचो चीफ ऑफिसराकूय thank you म्हणटा, कित्याक ताणें म्हाका भरपूर हेल्प केलो आसा. आनीक म्हजो हो मेन इशू म्हणटा तो आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन अंडरग्रावंड केबलिंग, जो अंडरग्रावंड केबलिंग जे आमकां कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन भरपूर जी आमची झाडां आसात, जावं माड आसा, झाडां आसा, ती तुट्टा पडटा आनी आमकां पावराचो प्रॉब्लम जाता. हांव जाता तुमकां ते बेगीन. तुमकां ताणें उत्तर दिल्लें आसा, त्या उत्तराचेर तुमकां कितें विचारपाक जाय स्पेसिफीक प्रश्न विचारून नाका. सर, आमकां अंडरग्रावंड केबलिंग हें आमचें केन्ना जातलें, कित्याक फूल कोर्ताली मंत्री. कॉन्स्टिट्युएन्सी. सवादी गेली 2 वर्सां कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सीत विविध स्तराचेर काम केल्लें आसा आनी ताजो फायदो कितें हें आवटरीजीस जे आमी दिल्या 117 घेतले ताजे वयल्यान कळटा. 6 म्हयन्यांत फक्त 40 आवटरीजीस आतां आयल्या. पयलीं जे 117 आयिल्ले ते 40 पावल्या. हाजे वयल्यान अंडरग्रावंड केबलिंग जाले नंतर कितलो फायदो लोकांक जाता हें तुज्या कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी वयल्यान लक्षांत येता. दुसरी गोश्ट, तुजी जवळ जवळ 51 कोटीची कामां आमी केली. आतां जी तुजी कामां आमी काडल्या ती 25 कोटीची काडल्या आनी तातूंत work of underground cabling of 11 kV Cortalim Cansaulim feeder from Sancoale substation, त्यानंतर work of part conversion of overhead line of 11 kV Cortalim feeder from 110 13 11 kV हें एक काम काडलां. हें 6 कोटी 96 लाख आनी दुसरें आसा तें 17 कोटी 50 लाख, म्हणजे सादारण 25 कोटी रुपया काम जाता. तिसरें आसा तें डिविजन 14चें वेर्णा, हांगा तुवें laying of underground cable 40 kilometre मागलां आनी supply and erection of RMUs 46 numbers मागल्या. हाजें एस्टिमेशन जालां ऑन एंड अरावंड सादारण हें 25 कोटीचें काम जातलें. आनी त्या नंतर तिसरें मागलां तें conversion of LT lines in village panchayat Cansaulim, Arossim, Cuelim आनी conversion of LT lines in village panchayat Velsao, Pale, Issorcim. हें सादारण 35 क्रोड्स आसा. पूण जो पर्यंत आमची एच टी लायन कंप्लीट जायना तो पर्यंत आमी एल टी लायनी हात लावचे ना. एच टी लायन कंप्लीट जाले नंतर तुजे एच टी एल टी लायनी आमी हात लायता. सर, कितलो टायमशी लागतलो सर? आतां जें काम आतां जी 25 कोटीची कामां काडटा ती ह्या म्हयन्यांत तुजें कंप्लीट जातली. सादारण ऑक्टोबरांत हें काम चालू जातलें आनी 2 ते 2.5 म्हयन्यांत काम सोंपोवन दितलें. सर, दुसरो क्वेश्चन आसा सर, आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी लायनमॅन कम वायरमॅन हो एकटोच आसा आनीक लायन हेल्पर जे आसा ते आसा, पूण जे आमकां आनिकूय आमकां लायन कम वायरमॅन हे आमकां जाय, हे आमकां शॉर्टेज पडटा, हे आमकां दिवपाक जाय. केन्ना दितलो सर? सहज मातशें मिटर रिडर आनी लायनमॅन आनी एसिस्टंट लायनमॅन हें प्रोसिजर आमचें चालू आसा. आमी एडवर्टायजमेंट केले नंतर आतां नवो रूल आयला, आमी सगळें हाका दिवपाचें, तें केले नंतर एक पोस्ट तुमकां भरले नंतर तुमकां दितले. श्री एलेक्स लॉरेन्स. सर, तिसरो पॉयंट सर. आनी तिसरो आसा? क्वेश्चन आसा. हा, विचार, तिसरो विचार. सर, तिसरो सांकवाळे जे सेक्शन आसा थंयसर आमकां थर्ड शिफ्ट जे 10 उपरांत आमकां थर्ड शिफ्ट हांगासर कोणूच ना. तो आमकां केन्ना लास्ट टायम एसेंब्ली क्वेश्चन घातलेलो तेन्ना दिता म्हूण सांगलो, पूण आयज पासून आमकां तो स्टाफ दिवंक ना, सेकंड थर्ड शिफ्ट स्टार्ट करूंक ना. I assured these. Shri Alex Lawrence. Speaker sir, कोर्तालीचेर उलयता आसतना आवटरीजीस म्हणलें काय ना, when you से आवटरीजीस, एक आवटरीज जालें जाल्यार हायटेन्शनान outage outage sorry sorry outage outages. So एक जात तेन्ना आख्खी लायन डेड जाता. अंडरग्रावंड आहा थिंगा I think so new system येयला. कितें न्यू सिस्टम येयला, खूंय हें जाता प्रॉब्लम जाता थिंगाच हें जाता, only that transformer the electricity fails. But हिंगा आतां सद्याक आख्खी लायन आहा आमगेली. Now we have Cortalim, full of Cortalim must be on maybe 1 substation or 2 substation. आख्खें सबस्टेशन हें जाता, आख्खें सबस्टेशन एक लायट येता ती सगळी फेल जाता. एक पाट ऑन मारताय पयलीं चॅक करपाक, एक पाट ऑन मारताय चॅक करपाक खूंय फॉल्ट आहा तो फायंड आवट करपाक, सेकंड परतून मारताय, 3 पाट मारताय, ते 3 पाट मात्री मागीर लायट येना जाल्यार परतून that means outage चड जाला आहा, लायन डेड जाता. बट हे भाशेन एक आवट एक पाट हें जाता ना, लायन डिसरप्ट जाली काय ना कंटिन्युअसली 3-4 पाट लायट जाता आनी लोक मागीर कितें जाता, लोक म्हणटा की लायट कितू पाट वयता काय म्हणून. सो मुगे रिक्वे मुगे चीफ मिनिस्टराक एक question, how will you solve this problem at present existing सेटअपान जिंग अंडरग्रावंड ना, अंडरग्रावंड आहा थिंगा डिफरंट, अंडरग्रावंड आहा थिंगा न्यू सिस्टम येतले, अंडरग्रावंड आहा थिंगा I been discussing with the engineers, underground आहा थिंगा आमी एक एक कोणी एक एक हें घालपाक कट आवट आनी ट्रान्सफॉर्मर्स घालपाक गेले. आतां ओल्ड सिस्टमान तूं कितें करूं सोदिता एक्झिस्टींग हो प्रॉब्लम सेटल करपाक? Only one question, what steps you are going to take to just see that म्हाका डिसिजन? दिसता हो क्वेश्चन is Cortalim Yeah, Cortalim. आनी आवटरेजीस कोर्तालीम जे दिल्या, हांव उलयलां पयलींच, आवटरेजीस दिल्या त्यो सगळ्यो डिटेल एनेक्शर 2 दिल्ले आसा. जेन्ना आवटरेजीस 30%चेर पावल्यो, from 100% to 30%, that means फुडलें जें काम ताचें कंप्लीट जालें बरोबर ते आवटरेजीस उरच्योच ना. आतां म्हजें घे, तुमचे मडगांवचे घे, ज्या कडेन सगळे एस टी लायन कंप्लीट जाल्या तांचे घे, there are minimum outages. मातशें चॅक कर दाखयता. आनी जेन्ना तुजें काम जातलें पळय कंप्लीट, ओगीच कितेंय हांगा उलोवं नाका. ना, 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 हांव कितें उलयता? Speaker sir, subject आसा तो उलया हांव आमी. मिनिस्टराक इंटरप्ट एक करता. एक मिनीट, एक मिनीट, हांवें तुका इंटरप्ट करुना. सब्जॅक्ट कितें आसा, आवटरेजीस कमी जावपाक जाय, लायट स्मूथ Outages. Functioning जावपाक जाय आनी लायट प्रत्येकाक टायमशीर मेळपाक जाय, हो प्रश्न आसा. आनी तें काम आमच्या सरकारान केलां under the leadership of Pramod Sawant as a finance minister. कोणीच करूं ना हेचे पयलीं. सारकें. हां, आनी तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सीत सुद्दां केलां, तांच्याच न्हय. आनी इतलेंच न्हय, अपग्रेडेशन ऑफ स्टेशन्स सगळें आमी घेतल्या. तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत आमी 141 कोटीचीं कामां हातांत घेवन चालू केली. इमेजीन करा, आतां आमी आमच्या सावड्डें कॉन्स्टिट्युएन्सीत जवळ जवळ 140 आसा. आमच्या पर्यें आनी सत्तरी दोनूय कडेन मेळून जवळ जवळ 100 कोटीचीं कामां चालू केल्या आनी 120 कोटीचीं कामां आमी ह्या म्हयन्याक काडटा. हाजे वयल्यान जें काम आमी घेता पळय ताजो रिजल्ट फाल्यां मेळचो ना. 6 म्हयन्यांनी म्हाका विचार, 2025 मार्च म्हयन्यांत म्हाका होच प्रश्न परत घाला आनी म्हजे कडेन या. स्पीकर सर, हांवें तेणें कितें म्हणलां, हांव कितें कितें उलयत म्हणटा, हांव I am correcting him. हांवें तें कितें सांगलां, एक्झिस्टींग सेटअप जिंगा हें ना, थिंगा अंडरग्रावंड ना, अंडरग्रावंड ना थिंगा. आतां मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी अंडरग्रावंड जाता म्हणल्यार आनी एका वर्स वयतलें. एका वर्स थोड्यांक वचचें एक ना. मिनट, एक मिनट, एक स्पीकर मिनट. सर, ताजे 6 म्हयन्यांत जाता. ताका खबर आसा, हें मुद्दाम उलयत तो. बरें, हांव मुद्दाम उलयत जाल्यार तेका सॉरी म्हणटा, चल. तें आनी आर्ग्युमेंट नाका. But what is important is जेंगा जे जाग्यांनी जालें ना thing what steps you going to take. ते सद्याक एक जाली, एक आवटेज जाली काय ना कितली बाड लायट वयता, लोक समजता कित कोत काय आमदार न्हिदोलो म्हणटा हे लोक. हांव 24 आवर्स मॉनिटर करता स्पीकर सर, 24 आवर्स. हांव कितू आवटेजी जाय त्यो मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी काल जालें त्यो आज सांगत तुका. अरे ना, बट हांव सॉरी, मातशें what प्रश्न steps is going to take, what steps is going to take. प्रश्न कोर्तालीम आसा, but I can answer all 40 constituencies if required. तुमी परमीट केल्यार. प्रश्न इतलोच आसा की ताजें काम फुडल्या 6 म्हयन्यांत ताका जो problem is got lot of problems आनी ताजे रिजॉल्व करपा खातीर आमी घेतल्या जवळ जवळ 100 कोटीचे एस्टिमेट ताजे ऑलरेडी पास जाल्या ताजे कॉन्स्टिट्युएन्सी. जेन्ना आमी सगळी एस टी लायन अंडरग्रावंड करतली ती ट्रान्सफॉर्मर टू ट्रान्सफॉर्मर थंयच लायट वतली. म्हणजे तेंय बी कोणी चुट्ट पडलें, झाड पडलें, माड पडलें जाल्यार वतली. ओन्ली एक ट्रान्सफॉर्मर वयता. हय, एकूच ट्रान्सफॉर्मर वतली. येस, फुडें star question 2 Shri Ulhas Tuyenkar. 2A. 2A. Housing Minister, Housing answer Minister, as yes. per loaded on the side of the house. Speaker sir, म्हजो प्रश्न आसलेलो की गोवा हावजींग बोर्ड हेजे जे ऑफीस आसलें सावथ गोवा गोगळान, हें गेले 5-6 म्हयने जाले तें शिफ्ट जालां. मंत्र्यान उत्तर दिलां की तें तें ऑफीस आसा म्हणून, परंतु स्पीकर सर थंय फक्त एक क्लार्क आनी एक प्यून आहा, बाकीचो सगलो स्टाफ आहा तो परवरी व्हेला, जेणे करून जे गोगळ हावजींग बोर्ड जावं रुमडामळ दवर्ली हावजींग बोर्ड जांकां कोणाक पेमेंट करपा जाय जाल्यार थंय एकावंटंट ना, थंय कॅशर ना, जायते वेळा लोकांक ते पयशे भरपाक परवरी येवचें पडटा. दवर्लेसून मडगांव बस, मडगांवसून पणजे, पणजेसून परवरी अशे लोकांक त्रास जावपाक सुरू जाल्या. गेली 40 वर्सां हे सावथ गोवा ऑफीस आसलेलें ते सडनली 5-6 म्हयने शिफ्ट केलां. हेच्या कारणान लोकांक खूब त्रास जाता. मंत्र्यान हें जाता तितले बेगीन ऑफीस परत सावथ गोवा सुरू करचें अशी विनंती. सौदे मातशें the office जें चलतालें ती building is in dilapidated condition. तिची जी वास्तू आसा ती केन्नाय कोसळूं शकता आनी ती रिस्क आमी घेवं शकना आनी त्या खातीर हें केल्लें आसा. येदा कदाचीत गव्हर्मेंटाचो जर आमकां एक 200 स्क्वेअर मिटर जागो आजू बाजू खंयी मडगांव सायडी मेळटा आसत, we will make enquiry. My chairman and M D will make an enquiry. We will talk to C M also. आनी तुजो जो प्रश्न आसा तो आमी कंप्लीट करपाक जाता तितले बेगीन प्रश्न मोकळो करपाक सोदता. स्पीकर सर, दवर्ली हावजींग बोर्डान 5-6 वर्सां जाल्या सिंगल बेडरूम फ्लॅट 33 फ्लॅट अजून सेल करूं ना, 5-6 म्हयने जाले. हितून खंयच्या तरी 2 फ्लॅटान तुमी ते ऑफीस शिफ्ट करपाक शकता जर ती बिल्डींग जर सारकी ना जाल्यार. कारण लोकांचे काही कंप्लेनी आसता तेन्ना तेंचो जेई एई हो ई हो एवेलेबल आसतालो आनी लोकांच्यो ज्यो कंप्लेन आहा ते वचोन ते सॉल्व करताले. पूण आतां थंय पळोवपाक गेल्यार तुमचे 33 फ्लॅट गेल्ले 6 म्हयने 6 वर्सां जालीं वितावट सेल थंय आसा. त्याच प्रमाणे तुमचे कमीत कमीत 25-30 फ्लॅट प्लॉट जवळ जवळ 25,000 स्क्वेअर मिटराचे हेच गेली 20-30 वर्सां ते वेकंट आसा. तुमी हेजेर कितें तरी ना थंय एन्क्रोचमेंट जाता, एन्क्रोचमेंट जालां, लोक ते प्लॉट कोणाचे म्हणून कोणाक खबर ना. फाल्यां सकाळीं अशें जातलें कोण तरी तो प्लॉट काडटलो आनी आपलो प्लॉट म्हणून विकतलो अशें हेज्या पयलीं जालां. त्या खातीर तुमी हेजेर जाता तितलें एक्शन घेवपाक जाय आनी ऑफीस तुमचें ते तुमचें ते दवर्ली जे फ्लॅट आहा तितून 2 फ्लॅटान सुरू करपाक जाता. लक्ष मातशें लक्ष दिवपाचें. हांवें सांगलां we will see आनी आमी पळयता. आतां जे क्वार्टर्स कित्याक ऑक्शन जावना तें हांव चेअरमॅना कडेन डिस्कस करून फुडलें प्रोसिजर आमी चालू करता. स्पीकर सर बेगीन जावचें. मुगे आहा बटन. येस स्पीकर सर, हांवें माल मरे बटन वयर मुगे आहा. निलेश कावळकर. काब्राल बाब तो येवच मरे. स्पीकर सर, जे प्रश्नाचे आमचे बाब उल्हास तुयेकरान घातला, आमचे मतदारसंघान हावजींग बोर्ड आसा आनी तेंचे इशू खूब आसा स्पीकर सर. आनी पयलीं मडगांव ऑफिसान एक कितें तरी सॉल्व जातालें, आतां तुमी 200 स्क्वेअर मिटर गोवोरमेंटा कडेन मागता, तुमचे कडेन कितले स्क्वेअर मिटर तुमचे कडेन आसा हांव नको, तूं गोवोरमेंटा कडेन कसो मागता तो? तुमचे स्वताचे जागो आसा आनी बिल्डींग जे आसा स्पीकर सर ते तुमचे हावजींग बोर्डान आसा ऑफिस ते. सो मातशें तुमी म्हाका लक्ष घालना दिसता म्हाका, मातशें चेअरमॅन तुजोच तो, ताका घेवन बस आनी घर. एक मुद्दो म्हाका सांगपाक जाय स्पीकर सर की हा ते मिनिस्ट्री तीच म्हणटा, पूण स्पीकर सर एक लक्षात हाडपाक जाय की हावजींग बोर्डाचें हांव फक्त क्लॅरिफाय करता की हावजींग बोर्ड जेन्ना प्लॉट करता आनी विकता तेजी ओपन स्पेस मुन्सिपालिटी कडेन हँड ओवर करना, बाकीचें करना, पूण एक लक्षात हाडपाक जाय की तेजेर एनक्रोचमेंट चलता. आतां मडगांव जेन्ना ऑफिस ना म्हणजे एस्टॅब्लिशमेंट ना ते पयलीं चॅक करतले whether you have any mechanism की हे जे हावजींग बोर्डाचे जेन्ना प्लॉट दिता जशें आमी बिल्डींग बांदता हितू भितर हे ऑफिस जे मडगांव आसतले ते चॅक करतले, पूण any mechanism is there that hand over करपाचें कितें ओपन स्पेस मागीर कोणा कडेन उरता हे हावजींग बोर्डाचे? मातशें हो प्रश्न निकालांत काडपाक आमी चालू केला ऑलरेडी. हांवें स्वता फर्मागुडी ह्या भागांत जेन्ना हावजींग बोर्डा कडेन ओपन स्पेस मागली फॉर डेवलपमेंट तेन्ना अशें कळून आयलें म्हाका की तें जायना म्हणून, आनी त्या खातीर तो प्रश्न येता ते 2-3 म्हयन्यांत आमचो निकाली जातलो. आनी ताजो जो हें आसा तो एक्चुअल रूल कितें की पंचायत बॉडी जर पंचायतीत आसा म्युनिसिपालिटीत आसा जाल्यार तांकां आनी ती जी सोसायटी आसा पळय तांचे कडेन तें वचपाक जाय, पूण तें वचना हावजींग बोर्डांतलें आनी त्या खातीर सुटसुटीत अशें कितें मुखार काडपा खातीर आमचो प्रयत्न आसा. स्पीकर सर, स्पीकर सर एकूच, स्पीकर सर म्हजो मुद्दो ऑनरेबल मिनिस्टर कळ्ळो, पूण म्हजें सांगपाचें हांव 2 वर्सां जालीं फॉलोअप करता तुमचे हावजींग बोर्डा कडेन, तो लँड पंचायतीक आपणाक घर बांदपाक ते विकते घेवपाक आहा, पूण खंय तरी तोडगो मारना, तुमी एकमेकाचेर घालता, हावजींग मिनिस्टराचेर घालता, टीसीपीचेर घालता, मातशें हेजें सोल्युशन काडचें speaker sir. Shri Yuri Alemao. Speaker sir, ह्या हावजींग बोर्डाच्या मुद्द्याचेर म्हाका मंत्रीन जाप दिवपाक जाय की how many shops and offices are there in the Goa housing board complex, whether there are any defaulters for paying rent, any other fees. प्रश्न वेगळो आसा, ताका जाय जाल्यार हांव ताका सबमीट करता. वेगळो न्हू, विरोधी पक्षाचे स्पीकर सर एक एक ह्या प्रश्नाचे संबंदीत संबंदानूच उलयता. संबंदीत हो मडगांव आहा, हिंगा 10 वर्सां जाली रेंट हारी केल ना, पोस्ट ऑफिसान रेंट हारी केल ना. एक लक्षात, दुसरें जे आहा ऑपोजिशन लिडर, ऑपोजिशन लिडर प्रश्न भरपूर खूब आसतले, पण ते आज जो विचारला प्रश्न आसा त्या तेजेर उलयता आहा, तेजेर उलयता. थिंगा रेंट हारी केला लोकान, रेंट हारी केला 10 वर्सां जाली रेंट हारी केल ना, कित्याक तुवें रिकवरी केल ना, कितें आहा थिंगा सांगचें? आसा मडगांवच्या गोगोळाच्या ऑफिसाचो. स्पीकर सर, हे जे ऑफिस प्रश्न आसा हावजींग बोर्डाचे ऑफिसाचे, ऑफिस जेन्ना थिंगा आशिल्लें त्या वेळार थिंगा लास्ट 10 इयर्स रेंट हारी केल ना, तुवें कसली सुविधा केली रेंट परती घेवपाक हें सांगचें. युरी आलेमाव ह्यो संबंदीत ना, हांव फुडें वता. स्पीकर सर हेजेर संबंदीत आहा प्रश्न संबंदीत ना, it is प्रश्न. स्पीकर सर हें कितें उलयता तूं? स्पीकर सर हें संबंदीत आहा. अरे मंत्री बाब तुजी आन्सर दी. पोस्ट ऑफिसान हारी केले पयशे विशय विशय तुवें तुवें तुका जर प्रश्न जर विचारपाक जाय आशिल्लो तुवें तुवें तो स्पेसिफीक प्रश्न घालपाक जाय, तूं काडपाक जाय. स्पेसिफीक स्पेसिफीक मंत्री सेम सेम हावजींग बोर्डाचो जो प्रोजेक्ट आहा थिंगा सायडी रेंट दिवपा जाय, why he is not recovered the rent? विरोधी पक्ष सांग मरे. युरी आलेमाव बसून घेयात, बसून घेयात. ह्या प्रश्नाक ते आन्सर ना ना न्ही, बरें फुडें वचया. आन्सर ना म्हणजे आन्सर तुमकां कांयच ना. नेक्स्ट क्वेश्चन. तुगे डिपार्टमेंट न्हिदलो आहा, हे रिकवर कित्याक केलें नाय पयशे? 10 वर्सां जालीं मरे रिकवरी ना. Elton D'Costa. Speaker sir, I may be permitted to ask question 3B. 3B. Speaker sir, answer as per competition. Speaker sir, this is a very sensitive issue आनी म्हाका दिसता गेले ते जायते आमगेल्या जे सेशनाक सगळे आमदार हे विचारपाक सोदताले. Speaker sir, sorry, there is a anxiety among the parents about lack of implementation of NEP and the lack of communication that ought to have happened. The education department should have conducted proper dialogue with all the stakeholders, including parents, and given them confidence. Speaker sir, the department should have done the following. Clear communication from policymakers is crucial. Engaging stakeholders in dialogue to address the concerns and build confidence. Speaker sir, I am given a reply, एक रिप्लाय दिला that the State Institute of Education and Training was upgraded to State Council of Education Research and Training and SCERT in 2006. The reply also states that various committees were constituted. Consultation meetings with all the stakeholders were held. Teacher training programs were conducted and additional teachers are given to the schools. I have a reply which states that secondary stage teachers will be given training from 15 July to 30th July 2024, and foundational stage teachers will be trained in August 2024. My specific question, what is the exact nature of training given to the teachers and whether the duration of the training is enough for the teachers to understand an academic subject like national education policy? Speaker sir, हांव मातशें उत्तर ताका डिटेलानूच दिता. कित्याक सांग पळोवया, पयलीं सगळ्यांत पयलीं तेणी NEP 2020 हाज्या बद्दल there is a lack of awareness हें ताणें म्हटलें. NEP 2020 ही 21व्या शतका खातीर आशिल्ली एड्युकेशन पॉलिसी 40 वर्साच्या उपरांत भुरग्यांचें भविश्य 21व्या शतकांत कशें आसचें हाज्या खातीर 40 वर्सांनी ही पॉलिसी आयली. आमी खरें म्हणल्यार ताका एप्रिसिएटूय करपाक जाय आनी त्याच पद्दतीन पुराय देशभर एड्युकेशन पॉलिसीचें कामूय सुरू आसा. आनी म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता कारण एड्युकेशन पॉलिसीचें काम पुराय देशांत आमच्या स्टेटीचें एक नंबर आसा. हें फक्त हांव म्हणना, हें सेंट्रल एड्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणटा. आनी टायम टू टायम जेन्ना ह्यो मिटिंगो एटेंड जाता तेन्ना हांवें स्वता 3 फावटी बींग अ एड्युकेशन मिनिस्टर ही मिटींग एटेंड केल्या आनी being a the central education minister have appreciated for this, not for me, for my entire team. हांव तुका तेजेर थोडक्यात आनी सामकें तुका हांव म्हणजे तरी सामकें थोडक्यात जें आहा पळय न्ही तें उत्तर दिता. पयल्यान पयलीं हेजो टास्क फोर्स जो आसा पळय न्ही 2020 जेन्ना डिक्लेअर जाली तेन्नाच आमी टास्क फोर्स काडलो आनी टास्क फोर्साच्या अंडर बींग अ एड्युकेशनिस्ट बाब सुभाष शिरोडकर ताजे स्वताचे बाय प्रोफेशन टिचर आनी बींग अ एड्युकेशनिस्ट ताका एपॉयंट केलो आनी ताज्या अंडर ती कमिटी फॉर्म जाली. ताज्या उपरांत आमी ट्रेनींग एंड ओरिएंटेशन जें आहा पळय न्ही master trainer 94 master trainer decide केले आनी तेंच्यांनी पुराय राज्यांत तांकां ट्रेनींग दिवपाक सुरवात केली. इन्क्लुडींग 5 डेजचो 5 दिसाचो ट्रेनींग प्रोग्राम आसल्यो, इन्क्लुडींग the 3000 anganwadi teachers. म्हणजे आमचे प्रायमरीचे टिचरांक केलेत बट 3000 अंगणवाडीच्या टिचरांकूय आमी ट्रेनींग दिल्यो आनी जेणे करून तांकां एक्झॅक्टली फावंडेशन कोर्स म्हटल्यार कितें हो तांकां सगळ्यांक कळचो म्हणून हितूंतल्यान आमी फायनलायज केलें. आमी ताजेर वर्कशॉप घेतले which is a toy base pedagogy म्हणजे पॉपेट्स जी तयार करता पळय न्ही ताजो तांकां वर्कशॉप सुद्दां तांकां एटेंड करपा खातीर घेतले. पार्ट 2 आमी करिकुलम जो आसा which is under the SCERT ताजो फायनलायज केलो. आनी what curriculum तर टिचरांक गायड म्हणजे फावंडेशन कोर्साचेर भुरग्यांक पुस्तकांनी टिचरांनी कितें शिकोवचें it is in English आनी परत in local language in Marathi आनी कोंकणी तें आमी तयार केलें. ताज्या खातीर परत आसा तसो आमी online process with the permission of the recognition it is an Gurukul Vishwa हो ऑनलायन प्रोसेस तांकां सुरू करून टायम टू टायम तांच्या कडल्यान आमी जो आसा पळय न्ही हाजो अपडेट घेतलो. This is a one for the foundation course. सगळ्या जाणांक आमी फावंडेशन कोर्स जो आसा पळय न्ही हो सुरू करचो म्हणून सांगलो. सगळ्या जाणांनी आतां पर्यंत जवळपास 720 जाणांनी ताजेर परमिशनूय मागलां आनी तांच्यांनी आपलो फावंडेशन कोर्स जो आहा तो चालू केला. फावंडेशन कोर्स चालू करता आसतना आमी आमच्या गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलाकूय सांगलां की तुमी प्री प्रायमरीज जी आसा पळय न्ही सुरू करा आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी सुरू केली. ताका जेका इनिशियल स्टेजीचेर जो सिलेबस फॉर the teachers जो दिवपाक जाय ताजी बुक्स फॉर the foundation आनी फॉर म्हणजे KG1 जेका आमी म्हणटाले इन फ्युचर ती ती बुक्स ही सगळ्या टिचर्सांक दिली. That is books is not for the students but for the teachers. Second फेजींतल्यान हांव जें सांगता पळय न्ही म्हणजे आमी at the higher education level म्हणजे हांव तुका 9थाचेर मागीर येता हायर एड्युकेशन लेवलाचेर सुद्दां ताजेर आमी मल्टी डिसिप्लिनरी एड्युकेशन जें आसा पळय तें सुरवात केलें. It is adoption of the economic bank credit हें एडॉप्ट केलें. Adoption of the multiple entry and exit हें केलें. It is an मागीर आमी NHEQF and curriculum for the credit framework form केलो. ODL and online programme सुरवात केले. Digital nodal centre for the MOOC आनी स्वयं हे प्लॅटफॉर्म काडले. इंटर्नशीप आनी एप्रेंटिशीप हेका केलें. आनी alumni connect, industry connect, research and development cell, academic research cell, office, ताज्या उपरांत रँकींग एक्सिलन्स, म्हणजेच हे हायर एड्युकेशनाचेर केलें. हांव तितूनय डिटेल वचना, तुका जाय जाल्यार विचार. आनी फक्त 9th स्टँडर्डाचेर आमी अंदूच्यान जो आसा पळय न्ही तो इंट्रोड्यूस केलो. हें सांगता आसतना टिचींग मेथडॉलॉजी आनी तातूंतल्यो एसेसमेंट पॅटर्न आनी हितून फक्त एक गजाल जी गोवा स्टेटीन स्पेशली which is केल्या, which is an Goa State School Standard Assessment and Accreditation Authority, GSSSSAA आनी जी स्कॉफ, हे जे दोन आसा, बाकीच्या खंयच्याच स्टेटींनी ही ऑथॉरिटी फॉर्म करूंक ना, ह्यो फक्त गोंयांत केल्या. इतक्या बऱ्या पद्दतीचें काम. आनी तुवें लास्ट जें म्हटलें पळय न्ही, लोकांक खबर ना म्हणून पीटीए कडेन वेगळ्यो मिटिंग्स घेतल्यो आनी म्हाजें पुराय first time secretary of education हो तालुका लेवलाचेर वचून ताणें मॅनेजमेंटा कडेन, टिचर्सां कडेन डायरेक्टली डायलॉग्स केले आनी तांकां जर न्यू एड्युकेशन पॉलिसीचो आजुनूय कितें प्रॉब्लम्स आसत जाल्यार आमी त्या लेवलाचेर, म्हणजे म्हाका दिसता फुडल्या आठवड्याच्या भितर सगळ्या तालुक्यांतल्यो मिटिंग्यो ज्यो आसा पळय न्ही त्यो कंप्लीट जातल्यो. इतक्या बऱ्या पद्दतीचें इम्प्लिमेंटेशन आमी सुरवात केलां. Speaker sir, honourable chief minister सांगता तें सगळें बरें आहा. सगळें फॉर्म केलें, कमिटी फॉर्म केलें, सगळें बरें आहा. इम्प्लिमेंटेशन कसो जाता हें गरजेचें. स्पीकर सर, जो मास्टर ट्रेनर म्हूण आहा तुगेलो आनी फाटींचे एक सावथ गोवा सालसेटाक एक मास्टर ट्रेनींग एक कॅम्प केलें, स्कुलांक ट्रेनिंगूय दिलें. You have to ask the feedback from the teachers. Master trainer जे तुमकां ट्रेनींग दिताय, are the teachers happy with that master training? तुमी एक टिचर थिंगाची काडटाय, मास्टर ट्रेनर म्हूण कोताय, 6 म्हयन्या भितर वो 3 म्हयन्या भितर how she can be, he can be a master trainer and teach the teachers? It is not possible. You ask the teachers who have gone for the training. तूं सांगता इम्प्लिमेंटेशन केलां, कमिटी केल्या, सगळें बरें आहा, बट वाय अ हरी इतली कित्याक? नंबर वन गोंय इम्प्लिमेंट कर म्हूण दाखोवपा जाय, बरें आहा म्हणटा, बट इम्प्लिमेंटेशन सारकें जावपा जाय. सेकंड क्वेश्चन नाव मागीर दुसरें आहा, दुसरें एक वस्त आहा. There are three languages, R1, R2, R3. हे तुगेल्यो तीन लँग्वेजीज आहाय. According to R1 is compulsory, which is English. R2 is optional. तुगेली R2 आहा ती तुगेली कोंकणी, मराठी आनी हिंदी आहा. Again R3, we have a third optional language again, which is Konkani, Hindi, Marathi, Konkani, Marathi, Hindi. आनी स्पीकर सर, जेन्ना पयलीं आमगेलें आसतना हें, बिफोर that third आमगे ऑप्शनल आसलो आसल्यो त्यो लँग्वेज्यो, the NEP in R2, R, R3, second and third language, both optional, have been Indian languages. Yes, step, it is taking us backward, Speaker sir. We have to train our kids in foreign languages in this global economic era. Speaker sir, will the government also allow the third foreign language like Portuguese, French to continue? आनी वो थोड्या स्कुलांक आतां तुमी आफ्टर दे फायटींग तुमी एक सर्क्युलर काडो आहा. One circular which I have got is that up to 27, जे आठ णवे धाये आहाय तांकां भुरग्यांक, मुखार मागीर तांकां ना. आनी जेन्ना तुम सीबीएसई आनी तो बोर्ड फॉलो करताय, CBSE has it from fifth till मुखार म्हळ्यार आहा. So if you all are following that pattern, why not you all implement that? आनी ह्यो तुम थर्ड लँग्वेजो, मोठे मोठे मनीस आहाय ते आपणागे भुरग्यांक आमदार मंत्री बरें बरें शिकोवंक घाताय आनी थर्ड लँग्वेज कित्याक करपाक न्हय तुमी ऑप्शनल? इंग्लीश दियाय मरे भुरग्यांक, French, let them study. What is the harm? भुरगीं शिकता, तूं मान हांव कांय शिकना, ते शिकता तांकां शिक दिया. तूं शिकूच, तुका शिकपाकूच जाय. सो हांव कितें म्हणटा, वाय that third optional तुगेली फ्रेंच जावं, पोर्चुगेज जावं, whatever let it be, न्हू? तुम कित्याक हटकट भुरग्यांक? आनी त्या भुरग्यांक प्रॉब्लम जातलो. They have almost आकोस तेंगेलो बूक, तेमी सिलेबस रेडी केला, टेक्स्ट बूक रेडी केला आकोच for this coming academic years. So why you are stopping that third language? Speaker sir, त्यांनी पयलीं विचारलें की मास्टर ट्रेनर जो तुमचो आहा पळय न्ही तो सामको बरो आसा काय म्हणून. हांव सगळें बरें आसा अशें म्हणना. शेवटी कोणूय नाही बरें. मास्टर ट्रेनर जर कर, बस न्ही, I am on my feet. Master trainer जर तयार करतले जाल्यार टिचरांतले कोणाक तरी काडून ताका ट्रेनींग दिवन आमकां मास्टर ट्रेनर करचें पडटा. ताका जर खंयच्याय एखाद्या मास्टर ट्रेनराच्या बद्दल क्वेशन मार्क आसा जाल्यार तेणी म्हाका सांगचें, कारण शेवटी they all are teachers. तेंचो फिडबॅक जो आसा पळय न्ही तो म्हणटा तसो we are continuously taking the feedback after training आनी तांचे फिडबॅक फॉर्म आसा. ती तेजो जर कोणाचें मातशें कितें मास्टर ट्रेनरा कडेन खंयचें आसा कितें, म्हणजे तो बरो शिकयना बीन म्हणून जाल्यार तेणी नांवूय सांगचें, हांव सेक्रेटरी एड्युकेशनाक पळोवपाक लायता. That is one. दुसरें, he spoke about the language here. The म्हणजे language one is the English, language two is an Marathi, Konkani, Hindi, ह्यो तीन लँग्वेजी आनी language three, it is an French. पोर्तुगीज अँड जर्मन ह्यो तीन लँग्वेजी आमी खंयसरूच ज्यो आहा पळय न्ही मदीं म्हाज्या कडेन फायल आयल्या उपरांत हांवें सांगलां it should be the continue. खंयसरूच त्यो आमी बंद करूंक ना, कंटिन्यू केल्या. आनी those who are taking पयलीं कदाचीत म्हाज्या कडेन फायल येवंक नाशिल्ली, तुका पयलीं गेला आसतलें तें, बट म्हाज्या कडेन फायल आयल्या उपरांत ऑलरेडी हांवें सांगलां की आसतलो, हांव ना म्हणना तुका, म्हणून सांगलां हांवें म्हाज्या कडेन जे दिसा फायल आयली की फ्रेंच तुजी पोर्तुगीज आनी जर्मन ह्यो तिनूय लँग्वेज कंटिन्यू करपाच्यो काय कितें त्यो आमी सगळ्या जाणांक कंटिन्यू केल्यो. आनी ऑलरेडी तुज्या कडेन जर कोण आयला आसत कोणूय सांगपा खातीर ओके जाल्यार it is आनी it is not up to the 27 तशें कांय ना, it is continue. 31/5/2024 तुगे सर्क्युलर आहा. सांगलें न्ही तुका हांवें पयलीं, you give us assurance that it will be there. हांवें एश्युरन्स दिलें तुका, आमी तिनूय लँग्वेजी ज्यो आहा पयलीं त्यो continue, it is a continue करता. आनी जस्ट तुज्या करेक्शनाक सांगता हांव, NEP implementation after 9th standard जे आसले पयलीं, म्हणजे we have taken that म्हणजे डिसिजन पयलीं घेतलेले, बट 9th स्टँडर्डचें इम्प्लिमेंटेशन ह्या वर्साच्यान जालां. त्या खातीर those म्हणजे जे कोण स्टुडंट्स फ्रेंच, पोर्तुगीज आनी तुजी जर्मन लँग्वेज घेवपाक इंट्रस्टेड आहा पळय, they can take. जेका शिकपाक जाय आमकां वे फॉरवर्ड विचार करपाक जायो म्हणून तेंच्यांनी ती लँग्वेज घेवं येता. ना ना आतां तूं म्हणटा वन मोर इम्पॉर्टंट थिंग, ते जे तुगे मास्टर ट्रेनर आहाय न्हू ते ट्रेनींग गेले ते ते मातशें तूं टेबलार प्लेस कर ट्रेनींग ज्या मास्टर ट्रेनिंगान दिलां इतलें घेयलें तें. स्पीकर सर, स्पीकर सर, सगळ्या मास्टर ट्रेनराची नांवां जी आहा पळय न्ही, it is in annexure 1, तेणी काडून पळोवची. हांवें एनेक्शर 1 लायल्या. I don't want to blame the master trainers, but I what I want to say, master trainers have to be upload केला सारखे ट्रेन्ड अप आसतले, because what feedback we have got. Speaker sir, it is a annexure 1, 45 master ट्रेनरांची नांवां आसा. तुका भितरल्या कोणाचो प्रॉब्लेम आहा पळय न्ही जाल्यार म्हाका तूं नांव म्हाका खाजगीच सांग, हांगा सांगू नाका, कारण कशें आहा आमकां कोणाय खूब ब्लेम करपाचो ना, तें नांव म्हाका ब्लेम करपा ना, सरकाराकूय ब्लेम करपा जाय, कित्याक सरकारान सारकेले टिचर सर जातली. आमकांय संवय जाल्ली आसा ब्लेम घेन घेन, ब्लेम घेन घेन. Because sir third question. Yes yes, last question, last question. होय तिसरें आतां सगळ्यांक लास्ट क्वेश्चन दिसता म्हाका, लास्ट लास्ट क्वेश्चन. आतां you all are implementing this national education policy, infrastructure तुमकडे आहा. There are 3 working patterns, means 3 hours. One is means they have to work for 39 hours per week. एक 5 दिसांक 7:30 वरां, सकाळ 7:45 टील 4:10 फॉर 5 डेज. सेकंड आहा तुगेलें 7:45 टील 4:10 2 दीस, आनी 7:45 टील 1:45 फॉर 4 डेज. ओके, आनी थर्ड पॅटर्न आहा तो 7:45 टू 2:50. सो तिनूय पॅटर्नांक भुरग्यांक एक टी ब्रेक जायो आनी एक लंच ब्रेक जायो. ओके, सो हे स्कुलांक जे आतां तुमी इम्प्लिमेंट करताय, आमगे ते भुरग्यांक थिंग सादे टॉयलट आनी आमगे वच स्कुलांक वचपाक वॉशरुमूय नाय. हे तुमी आनी आमी जाता इन्फ्रास्ट्रक्चर जाता तेंक जेवण जेवपाक, you will have a mess room, कितें कॅफेटेरिया कितें तेंकां आहा, खूंय बसोन भुरगीं तुमी आतां येना हारी इम्प्लिमेंट करताय. But according to this policies we have to have a separate dining hall, तांकां बसपाक सुवात आसपा जाय. आहा आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा, आमी इम्प्लिमेंट करताय, आमकां जागे आहाय वस्त आहाय करपाक to implement this, because according to this सगल्या भुरग्यांक 2.5-3 जातलीच, वच कडेन 4 जाताय. सो 4 वरांचे लोक बसपाक देंपर जेवपाक वेवस्थीत करपाक जागा आहा तुकडे स्कुलांकू. स्पीकर सर, आमी स्कुलां जी आसा पळय न्ही ही गव्हर्मेंट चलयता आनी ग्रँट इन एड चलयता. जितकी गव्हर्मेंट बस न्ही ते हांव उलयतां, मातशें लांब जातलें चोयता आतां लांब जावपाचो आहा स्पीकर सर. तो गव्हर्मेंट चलयता आनी ग्रँट इन एड चलयता. स्पीकर सर, गव्हर्मेंटाची प्रायमरी स्कूल आनी हायस्कूल हाजें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करप it is a responsibility of the government. आनी पयलो विशय जो सांगलो पळय न्ही रिगार्डींग ताजे हायस्कूल म्हाका दिसता 2 काय 3 सारकी केली आमी. केले केले 2 केले. आं ती सांग बरें केलाय म्हणून. आतां केल्या सदां तुका देव बरें करूं म्हणटा हांव. तूं हांगा म्हणना, तूं फाटल्यान पडटा फक्त. स्पीकर सर, म्हाजें कांयच म्हणणें ना हितूर. आमी कशें आसा स्पीकर सर, हांव 100% इस्कॉलांनी इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा अशें म्हणना, पण आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपाक जाय, आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करपाक जाय. मेन थींग म्हणजे आमी जे सुरवात केला पळय न्ही ती ताकाच लागून सुरवात केला. तांकां मेन थींग तेंचे वॉशरुम्स आसतले, बरे वॉशरुम्स दिवपाक जाय, तांकां रेस्ट रूम दिवपाक जाय. बऱ्याचशा हायस्कुलांनी सगळे क्लासरुम्स आनी लॅबोरेटरीज it is आसा ते वेल इक्विप्ड करपाक जाय. म्हणजे एके तरेंतल्यान इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां क्रिएट करपाक जाय आनी तांकां कांय इक्विपमेंट्स दिवपाक जाय पळय न्ही. सरकारान त्या लेवलाचेर स्टार्ट केला, थोडे कडेन आमकां एडिशनल इन्फ्रास्ट्रक्चर कन्स्ट्रक्ट करचो पडटलो थोड्या हायस्कुलांनी गव्हर्मेंट त्या जाग्यार स्पीकर सर आमी करपाक घेतला आनी येता त्या वर्सभराच्या भितर तो वर्स किंवा 2 वर्सां लागत मेजर इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा थंय, बट तो आमी कंप्लीट करतले. एडेड स्कुलांक आमी ऑलरेडी सांगलां की according to the NEP implement करपाक जाय आनी त्या नुसार तुमचो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा पयलीं तो सगळ्या एडेड स्कुलांनी आपलो इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपाक घेवचो. It is a responsibility of the management of schools किंवा हायर सेकंडरी तांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा, कारण तांकां आमी रेंट दिता, तांकां आमी परत आसा तशें ग्रँट दिता, हे सगळें दिता म्हटल्या उपरांत ती तांची जबाबदारी आसा की तांच्यांनी जो आहा पळय न्ही तो तांच्यांनी घेवपाक जाय. त्या खातीर हांगासर खंयसरूच आमी म्हणजे टायम टेबल स्कुलाचो जो आहा पळय न्ही आत्ताच्या घडीक त्या खातीर तो चेंजीस करूंक ना. ताका सांजची एडिशनल एडिशनल फक्त 2 उपरांत जो आहा पळय न्ही ते थोडे क्लासीस घेवपाचे केला, ते घरा वचुनूच म्हणजे भुरगीं आजून थंयसरूच दवरून लंच दिवप हें त्या खातीर आजून प्रोविजन करूंक ना. बट वील थिंक जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जातलो पण तेजेर आमी विचार. Speaker sir last Shri Venzy Viegas बसून घे, बसून घे एडविन बाब आमदार बसून घे. निलेश बाब श्री वेंझी वेगस जॉयंट हा आमगे जॉयंट हाय उलोवपाक दिना तूं जॉयंट हाय. हांव दिता नेक्स्ट नेक्स्ट श्री वेंझी वेगस. हां नो डावट क्लब क्वेश्चन आतां 6 नांवां आसा हांगा, तेणी कितली प्रश्न विचारपाक हांव हांव सांगू हांव ठरयता ना मातशें ना तशें न्ही स्पीकर सर. हे चलता ही प्रथा चलता. हॅलो पॉयंट ऑफ ऑर्डर I am asking एक सिंगल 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 म्हाका क्लॅरिफिकेशन स्पीकर सर, म्हाका क्लॅरिफिकेशन जाय. आतां ऑपोजिशन कितें करता सर, आमी आमदार आमकां हे प्रश्न विचारपाचे 8 जाण एकठांय करता आनी घालता आमचो क्वेश्चन एक क्वेश्चनाक कितले दिवपाचे आमी थारयत म्हणून एक एक सिंगल क्वेश्चन. In question D, whether the government has initiated any process to set up state-of-the-art laboratories for science and mathematics under NEP. If so, furnish copies mundile of all relevant files and notings. Answer ella, we have already initiated the process to set up state-of-the-art laboratories for science. Annexure 3, speaker sir. Annexure 3 हा सोमतो नोटिंग्साचे वयता आनी नोटिंग्साचेर तुमचो जाल्यार स्पीकर सर हिंगा on the 29th of 11, November 29th 2023, and 1st of December, Secretary Education, he has written that SCRT wide their letter placed to page so and so has requested for setting up of laboratories. Request म्हूण आहा म्हूण सगल्यांकू खबर आहा, तेणें परत तेंच बरयलां, सेक्रेटरी बरयता परत तेंच. आतां नोव्हेंबरासून तें आतां जुलया म्हयन्यांत हेजेर ऑल्सो एनेक्स्चर 3 बरयलो आहा 90 लाख रुपीज बजट दवरलो आहा for setting up of laboratories. Financial approval will be obtained separately as and when required. November जालो, डिसेंबर जालो, जुलय 7 म्हयने जाले, 9 म्हयने जाले आनी ऑलरेडी आमी 9थाक आतां एनईपी इम्प्लिमेंट केलां. क्वेश्चन घालता तुका वेंझी बाब, तुका उत्तर दिल्लें आसा, उत्तर दिल्लें आसा, भाशण करनासतना तूं प्रश्न स्पेसिफीक प्रश्न विचार न्ही. बॅकग्रावंड गायला तुका, बॅकग्रावंड गायला. आतां as of today 9th standard NEP चालू जाता. 90 lakh rupees budget to be sanctioned when and as required. आज पासून 90 lakhs rupees for these laboratories जे आहा, that is for TDC talent development centre in Goa for teachers training. हितून basically 4 type of laboratories आहा. हे 4 टायप ऑफ लॅबोरेटरीजान from the time of this noting till today, has the government approved financial budget? Has that budget been executed? Has there been laboratories set up? And if yes, who were the expert members who came here during this, as per the annexure 1, expert members, who were the expert members? प्रश्न प्रश्न विचार प्रश्न विचार प्रश्न budget allocate केला 8 म्हयने जाले आतां from the notings. Allocate केलें जाल्यार खूंय आहा setting up of the laboratory, जाग हुंयचो लॅबोरेटरी हुंय सेटअप केल्या आनी हे लॅबोरेटरी सेटअप करपाक 4 जाण एक्सपर्ट जे येवपा आशिल्ले ते कोण ते एक्सपर्ट? जागो एलोकेट केला, लॅबोरेटरी बांदपाक फायनान्स अप्रूव केला आनी कोण येयल्ले सेटअप करपाक एक्सपर्ट? बसून घे sir. Speaker sir, एक म्हणजे लॅबोरेटरी जी आहा पळय न्ही, म्हणजे तो सिरियस आसा ताच्या पेक्षा हांव सिरियस आसा being a education minister. Laboratory setup जी आहा पळय न्ही, आमच्या SCRTच्या बिल्डिंगेत ताका जागो एलोकेट केला आनी SCRTच्या बिल्डिंगेत आमी लॅबोरेटरी सेटअप करता. स्पीकर सर, 90 लाख रुपया ही लॅबोरेटरी सेटअप करपा खातीर दिल्या. टोटल 4 कोटी रुपयाचें बजेट हाज्या खातीर एलोकेट केला. ऑलरेडी फायल जी आसा पळय न्ही, हेजें एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल जालें, फायनान्शियल एप्रुवलाक फायल गेल्या आनी हेका तितके पयशे बजेटाक आयला. तुका आतां पळय, तुका परत एकदां सांगता हांव, हेजे ऑलरेडी तो आतां खंयचे सोदून काडटा कितें म्हाका खबर ना. 90 लाख रुपया तांकां ऑलरेडी दिल्या आनी ताच्या खातीर 4 कोटी रुपयाचें प्रोविजन जें आसा पळय न्हू हें ऑलरेडी केलां आनी ती लॅबोरेटरी सेटअप आमी एससीआरटीच्या बिल्डिंगेंत That means, करता. Speaker sir, that means this is a breach of privilege Answer जाल ना करून दे, मुगेली. Answer करून दे. क्वेश्चना आन्सर दिल तो हे कित्याक दिना answer? It is a breach of privilege. कोण हो ऑफिसर आन्सर दिता अशें करून? सीएमान सांगिल तो आन्सर हिंग कित्याक येयलो आन्सर ना? आन्सर Then this is a breach of my privilege to get a correct बसून answer. घे. This officer should अरे be. अरे माननीय मुख्यमंत्री आन्सर करता ते बसूंक ना. स्पीकर सर, तो खंय तरी ब्रीच ऑफ प्रिविलेज म्हणून खंयच्या खंय वचूंक सोदता. ताका हांव क्लियर कट सांगता हांव, म्हणजे ताका कितें दाखोवपाचें म्हाका कळना की ताका आपलें खंय तरी सरकारा तें खूब फुडें आहा हें दाखोवपाचें आहा काय कितें म्हाका कळना. प्रत्येक फावटी तो तो खंयचो तरी मॉडल दाखोवपाक सोदता, बट ते खातीर सांगता कितें मॉडल आहा तो खबर आहा सगळ्या जाणांक. तुका खबर ना? ना, ब्रीच पळय ऑफ एकदां. प्रिविलेज तुमी हाडला, आम हाडला तें, ताका लागून मुट्टो. स्पीकर सर, ताज्या खातीर ताका लायक आहा मॉडल. हाज्या खातीर ताका लागून उलयता तो प्रत्येक आमी time. हय स्पीकर सर, आमी ऑलरेडी 65 टिचर जे आशिल्ले पळय न्ही हांकां हाजी स्पेशल ट्रेनींग दिवपा खातीरूय बी ऑलरेडी बेंगलोर हांगासर धाडिल्ले. Indian Institute of the Science ते फर्स्ट फेजीची ट्रेनींग घेवन ऑलरेडी परत आयल्या ह्या दोनूय हेच्या सब्जॅक्टा खातीर आनी 9th स्टँडर्डाक ऑलरेडी ह्या वर्साच्यान इम्प्लिमेंट करता. आनी म्हाका दिसता थोडोसो टायम लागत, एक्झॅक्टली हांव टायम लायन आत्तां सांगूंक शकना, but for the mathematics and science हेजो सेंट्रली एससीआरटीच्या बिल्डिंगेंत आमी लॅब सेटअप जो आहा पळय न्ही हो कंप्लीट करता. बरो. ए, Speaker Cruz sir, Silva. Speaker sir, एक Cruz counter Silva. आहा. He has not answered who were the experts Cruz who Silva. came. 4 expert येवपा जाय आशिल्ले. स्पीकर सर, मुगे क्वेश्चन आन्सरूय दिल ना. Cruz Silva. 4 experts येवपा आशिल्ले. Who are the 4 experts who came for this laboratory setting up? कोण Cruz ते Silva. Expert? प्रश्न नांव विचारा. कितें? तुमचा खंयचे प्रश्न येयल्ले? विचारात. स्पीकर सर, प्रश्न विचारा. स्पीकर सर, हो very important issue NEP. Let the CM answer. Silva, तुमचा प्रश्न विचारा. Sir, speaker sir, speaker sir, expert सांगता रे का? एकूच मिनीट, एक्सपर्ट्स दिता दिता रे सगळे मेळटले. उलय उलय उलय, एक minute. Professor professor Row from the Indian Institute of the Science and 3 other professors and who had set up the lab in the Indian Institute of the Science at Bangalore. Shri Carlos Ferreira. Professor Row जो इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्साचोच आसा आनी 3 अदर प्रोफेसर तेंच्यांनी Indian Institute of the Science हांगासर lab setup. So one clarification for everybody in Goa. You can start NEP in the 9th standard without setting up of the teachers development center. Carlos Ferreira, तुमचा प्रश्न. EDC setup जायनासतना NEP 9थाक implement करपा जाता. स्पीकर सर, हांव परत एकदा क्लॅरिफाय करता, कारण this is a very sensitive subject, त्या खातीर तेजेर कन्फ्युजन क्रिएट करूं नाका. Speaker sir, just I am on my feet, I am on my feet. Speaker sir, पयल्या फेजीत हे जे मास्टर ट्रेनर जे तयार करपाक जाय आशिल्ले, this is specially for हेंकां आमी Indian Institute of the Science हांगासर धाडले, ताका पयली ट्रेनींग दिली. फर्स्ट फेजीचेर बाकीच्या टिचरांकूय ट्रेनींग दिवची पडटा. Parallelly we are establishing the lab so that the students can come and take the training into that lab. हो हितूंतलो कन्सेप्ट आसा. Yes, Shri Carlos Ferreira. Carlos Ferreira, एक एक सगळ्या सदस्यांक एक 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 मिनिट, कार्लोस फेरेरा बसून घेत. हाजे फुडें बरें एक लक्षांत दवरात, तुमी जे जॉयंट क्वेश्चन घालता पळय आसा न्ही, म्हणजे 4 जाण 5 जाण घालता आसा न्ही, एक क्वेश्चन आमी एक एक वर चलोवपाचो. हाजे हाजे फुडें भान दवरात मातशें. विरोधी पक्ष नेते तुमी तुमी बाकीचे प्रथा चेंज करीत आहाय, प्रथा चेंज करीत आहाय. हें कितें स्पीकर सर, गेले ते असेंब्लींक जाल्लें ते चेंज करीत आहा rule. Joint joint question गेले ते असेंब्ली दिल्ले आमकां इन्सारपाक, तूं चेंज कित्याक? क्वेश्चन लिडर बसून बसून घेत. Speaker sir, speaker sir, due respect to your chairs, एका वराच्या भितर कितले प्रश्न येवचे हे बी तुमीच डिसायड करा. Due respect to your chair, आमकां म्हणटा म्हाका दिसता बऱ्याच सभासदांनी ते खुर्चेक रिस्पेक्ट दिवपाक शकचे, तुमकां रिस्पेक्ट दिवपाक. Shri Carlos Ferreira. Honourable Speaker, I don't know why the government is under such tension, thinking that we are opposing NEP. Let me make it clear, we are not opposing NEP. We are only that wanting an assurance about proper implementation of the NEP. This is the future of all the students in Goa. all the teachers and the institutions in Goa. And I think this is something long term, which is not something to be done quickly. I just give me 1 minute and I will then put the question. Yes. आमगे कायद्यांनी आमगे we say justice denied is justice delayed is justice denied. But if justice is hurried, justice is buried. Therefore, if NEP is hurried, NEP will be buried. And I'm saying this with respect and with responsibility. NEP 2020 was brought out by the central government as a very good document. I'm not going to say anything bad about it. I'm going to say it's good and it is revolutionized in thinking. But our thinking here has been going backwards, convoluted, and completely wrong. And I will say this why. NEP itself documented 8.5D says academic matters including academic standards and curricula in the state will be led by the SCERT in close consultation and collaboration with NCERT. The NCERT has not yet given the syllabus to the government of Goa. What they have done is they are making a hodgepodge of NCRF. NCRF is being followed by CBSE schools. Please understand this. Amge CBSE schools are separate from our Goa State Board. And they came out with an NCRF formula. After this, they had a national curriculum framework for school education 2023. Subhash Shirodkarache committee केलो तेन्ना 2022. बरो मनीस, knowledgeable, also educationist. I have no doubt about it. But 2022 तुम्ही meeting गेले and you decided without this material, without these ingredients, how are you in a position to reconcile? Now this is my question. When NEP prescribes modalities separate for CBSE and NCERT follows NCERT and Goa follows NCERT for its regular non-CBSE schools, how does the state propose to follow NEP with respect to the NCERT requirements for syllabus, hours, which is credit system, and language? I will just give a small thing so that Chief Minister can answer it. Yes. And syllabus is in para 8.5 of NEP. I've just read that. Hours and the credit system, which is at in your national curriculum framework. Please understand, Honorable the Speaker, what I'm trying to show you are these two different books. Please see this, NCRF for CBSE. And हे आसा ते N National Curriculum SNCF म्हणटा ताका. कितें जाला, if you look at the direction of the education department and the director of higher education, there's a hodgepodge between e-syllabus and e-syllabus. Ingson काडून थिंग use करतात. This is where the flaw is taking place. And this, I think, will affect across the board to everyone. Now, I want to just show, I'll just show this, hours system. I'll just finish this and I will this. In hours, NEP and NCF, NCF is showing hours in section 4. And there is a timetable, specific timetable of each stage, kitle hours ahat te. Everything, timetable, subject, proposed timetable is given. But the way that they are giving this, copying the hours from CBSE, which is NCRF, mismatch data. According to that, children will remain in school till 6 o'clock. Please understand this. And you say no, reduction of subjects is there. Class, in every subject there's reduction of chapters. How do you reduce the chapters and still have the timing which is higher? You can't do this. Plus, credit system on what basis is being done. When NCF is having separate provisions and you're not having. The other question, one last part of it is language. On language, the Honorable Chief Minister said Marathi and Sogle, I don't have a problem, Konkani, Sogle, Gaeli zalyar. What about Persian? What about Portuguese, French, German? Do you think that the NCP, NEF, NEP is against these languages? The reason why the circular of the Director of Education of 31st May is contrary to NEP, and I'm going to just show this, just in 1 minute. This is in para 4.11 of NEP. And it recognizes multilingualism and the power of the language. And they speak, I will just show this, I'll just read this part. In India, India has an extremely rich literature in other classical languages, including classical Tamil, Telugu, Kannada, Malayalam, Odia. In addition to these classical languages, Pali, Persian, and Prakrit, and their works of literature must be preserved. Now, just last I'm coming to this. In addition, just 30 seconds. In addition to high quality offerings in Indian languages and English, foreign languages such as Korean, Japanese, Thai, French, German, Spanish, Portuguese, and Russian will also be offered at the secondary level. Emulla. So, Ata Tumi, by that circular, you all are not even giving appointment for teachers. You all are saying that those who have taken will be able to continue. Means after 2027, they are over. If we need to go, ami amche burge internationally competition phase, then we need to know foreign languages. By going with this only, we won't be able to survive in international arena. Please understand, we will need to be competitive to the international world. There will be investors who come into India. So my question is this: how do you reconcile the implementation of NEP for Goa in the background of NCERT requirements with the national curriculum framework which is prescribed by NEP when the syllabus is still not yet out? Speaker sir, NEP ho subject jo asa pay nahi, this is a new subject NEP 2020 आनी हाज्या खातीर तांच्यांनी जी NCERT, NSQF जी बाकीची सगळी जी बुक्स आनी हें दाखयलें, हांव पर्सनली जो आसा पळय न्ही ह्या सगळ्या कमिटीं कडेन इन्क्लुडींग हांवें डिस्कशन्स केला, हांव उलयतां कंटिन्युअसली, हांव मिटींग घेता आनी ताज्या उपरांतूच तांच्यांनी जो सगळो प्रश्न घालून लास्ट प्रश्न विचारलो पळय न्ही तेजेरूय येता. म्हणजे I am also serious regarding this, म्हणजे तो जे इम्प्लिमेंटेशनच्या नुसार आमी खंयसरूच हरिना किंवा आमकां खंयसरूच भुरग्यांचो लॉस जाल्लो नाका. We are very much serious आनी ताकाच लागून हांवें तांच्यांनी जें सांगलां पळय न्ही, NCRF is not a mandatory for all the boards and it is not only for the CBSE. It is an NCRF जो सिलेबस तांच्यांनी जो सांगलो पळय न्ही, it is not only for the CBSE. That is one. Second जे तुमी सांगता पळय न्ही, NCRF I said, sorry. NCRF. Never said NCR. SCRT has given for CBSE and non-CBSE. But NCRF I'm talking. NCRF is not mandatory for all the board. It is not. It is a mandatory for all the boards. It is not only for the CBSE. No, no, please. I will show that. तुमकां दाखयता स्पीकर सर. ओके. दुसरी गजाल जी आसा पळय न्ही, तांच्यांनी जें म्हटलां खंयसरूच आमी जो सर्कुलर काडला तो रेक्टिफाय केलो. परत एकदां आमी फ्रेंच आसतले किंवा जर्मनी आसतली, पोर्तुगीज आसतली, ही लँग्वेज घेवपाक ऑलरेडी आमी एलाव केलें. हांवें तें तेज्याच भाशेन उतरतना हांवें पयलींच सांगलां. There is a relaxation in the R3 and will be the granted for the any language offered by the GB म्हणजे Goa board of the secondary and higher secondary education including the foreign languages like French, Portuguese, German and Arabic, and for those students and who have opted the language at the class 8. आमी 31/5/2024 हाजो सर्कुलर ऑलरेडी काडला. हांगा सर्कुलरूय आसा म्हाज्या कडेन त्या खातीर. ओके. दुसरी गजाल जी आसा पळय न्ही, तुमी जें म्हटलां की NCRF lays down the board frame, it is a broad framework for enabling the provision and the basic guidelines. I would like to draw your attention for the table number 4 of the NCRF, Annexure 1, where is the suggestive of the NCRF levels and credit assignment for the school education level have been indicated. Speaker sir, हो जो तांच्यांनी जो सांगलो पळय whole, it is an pre primary level, primary, secondary, okay, higher secondary and the higher education level. हेजें इम्प्लिमेंटेशन करता आसतना आमी at a pre primary level hey already 2 वर्सां पयलीं सुरवात केलां. हेजो सगळ्याचो रिजल्ट आमी आत्तां पळोवपाक गेले जाल्यार आमकां आत्तां मेळचो ना. स्पीकर सर, हेजो रिजल्ट जे आहा पळय न्ही, हे जेन्ना सेकेंडरी पास जातले तेन्ना हेजो रिजल्ट पळोवपाक मेळटलो. आमी जेन्ना सेकेंडरी एड्युकेशनान म्हटल्यार हायर सेकेंडरी पास जातले तेन्ना तेजे रिजल्ट्स आमकां दिसतले. आनी आतां जे आमी हायर एड्युकेशनान जे स्पीकर सर इम्प्लिमेंटेशन केलां, आमी जेन्ना म्हटलां की एखाद्या भुरग्याक अंदूच्यान जर तेणी फर्स्ट इयर सोडलें जाल्यार ताका सर्टिफिकेट म्हणजे मेळटली, not a degree as such. First इयरांतल्यान जर तो सोडून गेलो, जॉबाक वचपाक गेलो जाल्यार ताका सर्टिफिकेट मेळटली, certificate in bachelor of education. किंवा तो जर 2 वर्सांनी सोडून गेलो जाल्यार ताका डिप्लोमा आमी अंदूच्यान दिवपाक सुरवात केला. म्हणून म्हटलें तांच्यांनी जो बाकीचो सगळो सिलेबसांनी खंयसरूच घोळ घालूंक ना. It is in line with the government of India implementation जे आसा पळय न्ही NEP हांगाच करता. खंयसरूच आमकां गडबड ना, आमकां घाई ना. त्या ती A to Z in the future of the students कशा पद्दतीत ताजें उज्ज्वल भविश्य जावचें हाज्या खातीर आमचें सरकार काम करता. आमी खंयसरूच कसलीच गडबड करूंक ना आनी प्रत्येक करस्पॉन्डन्स रिगार्डींग the syllabus hey government of India कडेन करता, तांच्यांनी इल्लें इम्प्लिमेंटेशनूय करता. म्हणून सांगलां हांवें आनी प्रत्येक फावटी वयल्यान they are giving the example of the Goa state to the other states. Okay, Vidya Samiksha Kendra म्हणजे गुजरातान NEP येवच्या पयलीं इम्प्लिमेंट केल्लें. Now the after the NEP Vidya Samiksha Kendra implement करपी गोंय हें एकूच राज्य आसा जेंच्यांनी विद्या समिक्षा केंद्र जें आहा पळय न्ही तें इम्प्लिमेंट केलें. म्हणून हांवें सांगलें तें तुमी कशें आसा 2-3 बुक्स दाखयले. न्ही आतां तो प्रश्न विचारला तेणी 5 मिनटाचो उत्तर 10 मिनटाचें. 8 मिनटां गेल्यो. हांवें 8 घेवंक ना, हांवें 3 मिनटां घेतल्या. हांव तुका सांगता 22 ताचो क्वेशन सोंपलेलो. म्हणून सांगता हांव, कारण ताका लागून म्हाका हे इम्प्लिमेंट करता आसतना ए टू झेड तुका स्पेसिफीक जर कितें आसत regarding the language I have clarified, regarding the your म्हणजे इन फ्युचर भुरगे 10वी पास जाल्या उपरांत कितें करतले, 12वी जाल्या उपरांत कितें करतले, फर्स्ट इयराचेर सोडले जाल्यार कितें करतले, त्या खातीर सांगलां की ड्युएल डिग्री किंवा सर्टिफिकेट कोर्स अलॉंग विथ तें आमी केलां. Speaker sir, very Speaker sir, just 1 minute. Very specific. Speaker sir, just one small thing I wanted. Just only for CMR clarification, Deepak. Just one small thing. See, just Honorable Speaker, just one moment. Honorable Chief Minister and Sangla that NCRF ache use kartat mun. Now look at this in NCRF credit for they have given 15 hours, 1 credit 15 hours. In page 20 of NCRF. They rectify kormache. Ani practicals 1 credit 30 hours, but our Goa government directorate munta 1 credit is 30 hours. It's neither here nor there. Please understand, we are not opposing. We are showing you the mismatch. Yes. Because sir, yeah, just very short, there is just 3 minutes, so I'll take 2 minutes and I will give the Chief Minister 1 minute. Because 5:30 वरांचे जे school timing ha as per circular, so some, will this be changed? Some parents have fear and anxiety. And as per NEP, the students get a choice of the subject as per their liking. Will you sanction the number of posts? 100,170 posts pending hai, तितूंतल्यान 800 education department hai. Because sir, school je management hai, they are worried about the existence of 11th and 12th standard. Kidyak 9th to 12th is one cluster. So the school management are worried whether 11th and 12th will remain. Because as per infrastructure tugelo sadhana, ada NEP je pade ha, it emphasizes on projects and assignments. Ani पयल सुवातेर bank सारक नाय. Do you have the required internet connectivity? One more requirement, Speaker sir, je ha, is secondary stage of its teachers have to be postgraduates. Do you have the number of postgraduate teachers? Speaker sir, ada cluster of college mujhe kela. Ada Speaker sir, my question is on the change structure at the higher education level, envisaged under NEP. Ada inga Speaker sir, affiliated college mujhe ha, Goa University affiliation hai kaan odita hai sarke. Now the colleges would be constituent college mukode. And when you do the constituent college, the practical and legal implication of shifting into a constituent college, because from a university, has the government examined and issued kite study kele hejer kidyak Speaker sir हांव सांगता, how many cluster of colleges have you formed? How many clusters have been done? How will be the mix and match? Private college, government college. This is what is there in the NEP. Speaker sir, Mukhel Mantrik हांव सांगपाक सोदता, there is a lot of unclarity. We are not against, we are for the policy, but for your implementation, the way it was implemented, Speaker sir, has the government kept the students at the center while initiating the plans of the NEP, or is it your center, je double engine sarkara, because to make them here? Speaker sir, एकूच मिनिट उरला म्हणून डबल इंजिन सरकाराच्या सांगता, ह्या डबल इंजिन सरकारान NEP 40 वर्सां उपरांत हाडल्या आनी which is a student centric, आनी ते स्टुडंट्साकूच समोर दवरून आमी काम करता. म्हणून तुका सांगता, तुवें आत्ता जे प्रश्न विचारले क्लस्टर ऑफ कॉलेज, तूं एकूच विचारूंक ना, तूं सेकंड हायर सेकंडरीच्यान सुरवात केलें, तूं तूं कॉलेज म्हणजे हायर एड्युकेशन लेवलाच्या पर्यंत पावलो. तुका जर क्लस्टर ऑफ कॉलेजीस जो आसा पळय न्ही, it is under process till now, it is not finalize. त्या खातीर सांगता. आनी 11th आनी 12th त्या भुरग्यांक कितें, जे 11th आनी 12th एक क्लस्टर आहा न्हू, 9 to 12. म्हणून तुका सांगता, हांवें तुवें दोन प्रश्न मिक्स करून विचारला, त्या खातीर तुका थोडक्यात सांगता सामकें. No doubt it is true, it is an higher secondary जे पळय 9th 10th 11th आनी 12th, खंयचीच हायर सेकंडरी आमी बंद करिना, खंयच्याच स्कुलाचे एटॅच करून खंयच्या हायर सेकंडरी कडेन आत्तां व्हरना at present stage. I think मुखेलमंत्री you call all the take them in the confidence. तूं एड्युकेशन मिनिस्टर मग भोंव मरे सगळ्या सोंपता. स्पीकर सर, म्हाजो सेक्रेटरी सगळ्याक भोंवन, तूंय भोंव, this is important subject. Question our portfolio हे मातशें interest. Opposition leader question our हांगा सोंपता. 0 hours. Speaker sir, speaker sir, Aarti Gaund 19 वर्साचें भुरगें बेतींतलें, जें पणजेंतलें एक झाड पडून तें एक्सपायर्ड जालें, ताज्या फॅमिलीच्या प्रती हांव कॉन्डोलन्स व्यक्त करता आनी ताज्या खातीर आमच्या जे आमच्या रिलीफ हितूंतल्यान 2 लाख रुपया आमी एक्स ग्रेशिया अमावंट कॉम्पेन्सेशन म्हणून दिवपाचें तें जाहीरय करता. स्पीकर सर, दुसरें क्लॅरिफिकेशन म्हाका एक मुद्दा म्हणून दिवपाक जाय आशिल्लें. काही पेपर ज्यो बातम्यो वेरीफाय करिनासतरी हाडटा म्हूण हावजांतल्या मेंबरांनी ते पयलीं वेरीफाय करचें, कारण हांवें थोडोसो रिसर्च केलो आनी थोड्या जाणांक कामाक लायलें म्हाज्या डिपार्टमेंटाक. ताज्या उपरांत मुद्दाम म्हणजे 45 दीस आपले मिनिस्टरूय तेजेर पटकन उलयलो कितें म्हणून तेजेर एक्शन घेता, हें घेता, सगळें केल्या उपरांत कळ्ळें स्पीकर सर, कारण एकूच मिनीट, सगळें केल्या उपरांत कळ्ळें की फॉरेस्टांतल्यान जी लँड वता आनी थंयसर वचपा खातीर तेज्या पयलीं आमचो मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसायान स्वता पयशे भरुनूय तेणी तेज्या घराक लायट दिल्ली आनी तेज्या उपरांत तेणी दुसरे कडेन खंय तरी वचून घर बांदलें आनी तेज्या घरांत फक्त ती लायट येताली वयताली. ताज्या पयलीं तो हें सांगपाक चुकलो की ताका खरें म्हणजे आमचो मिनिस्टर निलेश काब्राल आसतना ताका फायन सुद्दां जी आसली पळय न्हू, ती फायन ताका सोडल्या ताज्या पयलीं, ते बी तेणी सांगून खरें म्हणजे ताका लाखांनी रुपया फायनूय पडटाली. त्या ती काही पेपरवाले हे हाडटा पळय न्ही, तेजेर क्लॅरिफिकेशन तेंच्या गांवांतल्या लोकांनी हें तें दिलां. म्हणजे खंय गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीत वयतले अशें बांदतले मागीर लायट ना म्हणटले, तें जावचें ना. त्या खातीर आमी हाडच्या पयलीं, म्हाजें कांयच म्हणणें ना, विशय हाडचे, बट ते जे आहा पळय न्ही, आतां कशें जाला एक विशय येता आनी आपल्याक रोखडी लायट मेळटा म्हटल्या उपरांत कोणूय ते विशय जे आहा पळय न्ही खंयच्या तरी पेपराक धरून पेपराक काडपाक लागलेले आहा. ताज्या खातीर तेजेर क्लॅरिफाय करची. आमी झाडाच्या बाबतींत आमच्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरान सगळ्यांक इन्स्ट्रक्ट कितले 4 हां 4 लॅक्स रुपीज ते ओके 4 लॅक्स रुपीज ताका दिवपाचें ठरयल्या. एक मिनीट, ओके ना न्हू, तूं मागीर घे, तूं मागीर स्पीकर सर मागीर घे, हांव म्हाजें कंप्लीट करता, म्हाजें कांयच म्हणणें ना. आमच्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरान हांवें इन्स्ट्रक्शनूय दिल्या की अशा पद्दतीची झाडां जी आहा पळय न्ही सगळ्याक, ही झाडां आमी सर्वे करून ती जाता तितके बेगीन तांकां कट करपाकूय लायल्या. Yes sir. Shri Elton D'Costa, 0 hour. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of villagers of Morpilla as they face hardships in obtaining permission from the forest department due to lengthy procedure for constructing a much needed road from Savrikole to Kazuwada, which is in a very bad condition. I urge the concerned minister to address this long pending issue. Speaker sir, Honorable Chief Minister Multeskon, hing assembly काळ मुटरीच ते लोकांक काम जाता, ताका लागून काल ते येदो एक स्ट्रेच रस्त्याचो गेले त्या वर्सा खंय काडलो, काल 2 दीस पयलीं कोण 2 ट्रक रबोल आनी तो रस्तो बंद केला. एक 120 मिटर्स रोड आहा. Speaker sir, honourable chief minister म्हाका सुद्दां आतां एश्योरन्स दिचें on the floor of the house, हो येदलो रस्तो 120 मिटराचो रस्तोच म्हणना. स्पीकर सर, तुवें सांगपा जाय, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सांग तूं, हे लोकांक साक त्रास जाता थिंगा सावरीगोळे. स्पीकर सर, हांव वेरीफाय करता पयलीं, रस्तोच म्हूण सांग, रस्तो तो स्पीकर सर वेरीफाय करता आनी लोकांच्या गरजेचे आहा जाल्यार ते करताय बी, वगीच जालें एश्योरन्स मेळ्ळें, वेरीफाय करता first. Shri Sankalp Amonkar. Speaker sir, attention of the house is drawn on the plight of the people of Mormugao for neglecting the historical fort at Mormugao, which is presently in dilapidated condition. There is urgent need for restoration and maintenance of the fort. If not taken in time, then there is the fear an entire fort may come down. There are tourists visiting this fort and there are no toilet facility, no provision of water. Step government intend to take in this matter. Sir, मातशें हेजेर लक्ष घालचें सर, तुमी ऑलरेडी ते विजीट केल्लेले आसा तुमी पळयलेले आसा थंयसर कशें आसा तें कंडिशन. आनी चीफ मिनिस्टर, आमी तुमी एमपीटीचे सगळे ऑफिसर्स घेवन केल्ले आसा, जे प्रश्न आमकां आडखळ येताले ते रिजॉल्व जातले आनी we will take up this fort renovation. Thank you. Speaker sir, हे zero hours related to tourism department. बिरेस्तारा, गेल्या बिरेस्तारा मोरजी बिचाचेर तेमान हांगासर चेंजींग रूम आनी टॉयलेट जे टुरिझम डिपार्टमेंटान बांदलेले ते शॉर्ट झिरो our वाच, एक्सप्लेन. डायरेक्ट तेचेर कोंकणीन उलयता. वाच, वाचून घे. Mention it, it is zero hour, mention. Mention. मागीर जाल्यार एका मिनटाक उलय. Okay. Fear and anxiety in the mind of people of Goa due to the devastative fire and destroy the toilet and changing room at Morjim Beach. Speaker sir, गेल्या बेरेस्तारा चेंजींग रूम आनी टॉयलेट हे मोरजी गांवान हांगा शॉर्ट सर्कीट जावन आख्खे पुराय जळोन गेले आनी हांव टुरिझम डिपार्टमेंटान आमच्या ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टराक विचारूंक सोदता की हे जे टॉयलेट आनी चेंजींग रूम जे आहा ते केन्ना मेरेन जातले, कित्याक गेले आतां ह्यो थर्ड सेशन आमचो असेंब्ली सेशन आनी एवरी असेंब्ली सेशनाक तूं सांगताय की सगळे फॅसिलिटीज टॉयलेट चेंजींग रूम ह्या बिचाचेर जातले म्हणून. आमचे बीच मोरजी, मांद्रे, हरमल आनी केरी ह्या चारूय बिचाचेर तुमचे स्टाफ येवन इन्स्पेक्शन करतात आनी प्रत्येक टायमार आमकां सीआरझेडाचे पॉयंट आउट करता. सीआरझेड, ह्या सीआरझेड आनी तुमी कितें एक्शन घेतलें? बसून घेत. स्पीकर सर, उजो पयर लागतकर शॉर्ट सर्कीट म्हणून जालें आनी it was confirm by the electricity department JE थंय विशय ते एसआय आमदारान मांडिल्लो आनी ताका सांगिल्लें इमिजिएटली काम चालू करता. काम चालू केल्लें आसा. 7 दिसां भितर तो टॉयलेट ब्लॉक रेडी जातलो. 70% of the gents block damage जाल्लो, लेडीज ब्लॉक आनी टॉयलेट ब्लॉक फॉर डिजेबल्ड पूर्ण तरेन गेल्ले. ताणें आनिकूय मागणी केल्ली की आपल्याक थंय सारकी फॅसिलिटीज ना त्यो करून दिवच्यो, कित्याक मोरजी ट्युरिस्ट are growing. ताज्या खातीर पूर्ण तरेन पार्किंग आनी बाकीचे फॅसिलिटीज करता आसतना changing room, shower room, toilet block ताका कॉन्फिडन्सान घेवनूच करता. सद्याक हे 7 दिसां भितर we will ensure that this work is completed. Viresh Verkar. Fear and anxiety in the minds of villagers of Alla Keri in Piro constituency that the urgent need of long-standing proposed road from Konkanwada Karmale to Arla Mand village Panchayat Keri, Piro constituency is still not being constructed, thus affecting the welfare and safety of the villagers. Non-construction of the road has become a significant obstacle for villagers in accessing essential services, educational pursuits, healthcare facilities, timely medical emergency, potentially leading to several consequences such as delayed hospital admissions, exacerbation of health conditions, and tragically even loss of life. Urge the government to allocate necessary resources and take up the construction of said road. Speaker sir, हो जो रोड आसा तो ऑलमोस्ट 20 वर्सां जालो पेंडींग उरला आनी एनओसी बीन सगळे प्रोवायड केला. मागता पीडब्ल्यू डिपार्टमेंटा कडेन की बेग्यांच्या बेग्यान हो रोड करून दिवचो, कारण ही फायल अजून पर्यंत पेंडींग आसा. कित्याक ती खबर ना, पण सीएमान करून दिवचें म्हणून. Thank you speaker. आमचेर सगळे पावता. Fear and anxiety in the minds of fishermen from Chapora and surrounding villages that for the past so many years dredging of the Chapora river has not taken place. Therefore, fishermen face problems while going for fishing with their boats as the water level has decreased at the mouth of the sea. The step government intends to take and the time frame within which the said work will be completed. Will you tell me the date when it will start, the dredging? Only that much. The government had moved to dredge the river. However, a case was filed before the NGT court, and the ECs that were issued at that time, that was 2 years ago, were cancelled by the NGT court. The NGT court demanded that the district survey report be prepared, and right now this report is in public domain. We are in the process of addressing the objections. As soon as redressal is complete, we will undertake the work. But let me assure the member, within 100 days of issuing the work order, we will complete the work. And the work order. Shri Michael Lobo. It is. Shri Michael Lobo. I said it because the case is delayed. Mention Karat. Speaker, sir, I beg to call the attention of the Honorable Chief Minister on the following matter, which is of utmost importance. Fear and apprehension in the minds of the people to live in their houses and travel on the roads following the incident which has happened, which the Honorable Chief Minister just mentioned. Aarti Gond was killed as a tree fell on her near the municipal garden in the city of Panjim. Due to extreme rain showers, the rise in tree falls in the state have increased and has further escalated the worries and fear among the commuters. The step government intends to take to assure the safety of the people. Speaker sir, in the villages, ते उमोळ जाल्या आनी भरपूर झाडां वयर येयल्या, रूट्स वयर येयल्ले आहा आनी कोण तांकां हात लावंक सोदिना, कित्याक कोण तरी वयता आनी कोर्टान केस करता, इवन आमचेर बसून केल्ले आहा. हांव कितें म्हणटा, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की हे अंडर सेक्शन 76 पंचायत राज एक्टा कडेन तो पावर आहा, ही आयडेंटिफाय करची आनी थोडे branches dangerously are leaning on people's houses, भाटकाड कातरूंक दिना. हेचेर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आयज हें सांगपाची गरज आहा, कित्याक खुबशे अशे इन्सिडंट जायत आहा, घरांचेर पडत आहा आनी डॅमेज जाता आनी कोण तांकां पयशेय दिना. Honourable chief minister may kindly reply. He has rightly said today that compensation दिला 4 लाख, पूण फुडले जे आतां दुसऱ्यांच्या घरांचेर ब्रांचीस आहा, झाडां आहा, ते कांय उलोवंक ना आनी कोण कट करतलो ती. स्पीकर सर, मेंबर बाप MLA Michael Lobo हाणें जो इशू रेज केला पळय न्ही, तो खरोखरूच म्हणजे कालचो इन्सिडन्स जाल्या उपरांत आमी जाका म्हणटा की दोळे उगडपाचो इन्सिडन्स जाता. त्या खातीर अशें जी जी झाडां रिस्क आसात जी रस्त्यार म्हणजे स्कुटरीन वयता आसतना पडटा, म्हणजे तेजे बाबड्याचे बॅड लक, ओके, बट तरी सुद्दां अशी जी पडटा ती लोकल रिप्रेझेंटेटिव्स किंवा पंचायत रिप्रेझेंटेटिव्ह जिल्हा कोणाक जे दिसता तांच्यांनी ते बरोवन डेप्युटी कलेक्टरा कडेन दिवचें. डेप्युटी कलेक्टर ऑर्डर पास करून जर खंयचो भाटकार म्हणजे पयली रिक्वेस्ट ओन जर कट करता बरी गजाल, जर करिना डेप्युटी कलेक्टर स्वता फायर आनी हेका घेवन ती झाडां किंवा तेजी फांदी ही जी पयलीं अर्जंट बेसीसचेर जी पयली दिसता ती अर्जंट बेसीसचेर ती खंयची दिवं नाका, तो एकदां वेरीफाय करतलो आनी तेजे खाली काडपाची किंवा झाड कट करपाची जाल्यार डिसिजन घेवन तो कट करतलो. स्पीकर सर, लक्षवेधी सूचना सीएमान जे सांगला ते एकदम बरी गजाल, बट तारीखूच मेवता तेजेर. कॉलिंग अटेन्शन संकल्प आमोणकर, बेगीन कट करपा लायता बेगीन, पण तांकां इन्स्ट्रक्शन दी ऑल डेप्युटी कलेक्टर्स. हय, हांव सगळ्या डेप्युटी कलेक्टर दिता. अरे स्पीकर सर, एक point of order. Yes sir. आमी जेन्ना हे सांगलोले ह्या हावजान की speaker sir called out the calling attention. Sankalp एक minute. Speaker sir, Shri Mauvin Godinho. Sir, I lay on the table of the House the papers shown against my name in today's list of business. Calling attention Shri Sankalp Amonkar. Speaker sir, आमी आतां जेन्ना BSc discuss जाल्लें एक ऑपोजिशनाचें कॉलिंग अटेन्शन आसपा जाय, एक रुलींग हें प्रथा चेंज करता मरे तूं आतां स्पीकर सर. दोनी रुलिंगाक आज आमी झिरो आर मेन्शन जे केल्लें अबाउट विद्या प्रबोधिनी हे इस्कॉलाचेर घेयना सीएम तुवें अग्री जालो मरे, हें सगळें उरपाट जाता. हें कितें आमगे कॉलिंग अटेन्शनूय घेयनाय, सगळे रुलिंगाचे घेते, रुलिंगा चड प्रॉब्लम आहे अशें दिसता. स्पीकर सर, हें कितें, this is wrong. You have to give us also an opportunity. This was agreed in the BSc. BSc ने अग्री जाल्लें स्पीकर सर, आमकां चान्स दिनाय तुमी. हें कितें एक कॉलिंग अटेन्शन तर ह्यांक दिवपा जाय, रुलिंगा दिताय, हें कितें स्पीकर सर? तुगे रुलिंग दी मातशें, रुलिंग दी कित्याक आमगेली कॉलिंग अटेन्शन घेल्लें तें मातशें रुलिंग दी, रुलिंग दी etc. Because sir, I'm people have no other attention. Are forced to stay in this flat. Representation has been made to the housing board. For the Speaker sir, Speaker sir, opposition leader, opposition leader, sir, Mukhyamantri is on record. On the first day, you are on record. You are on record. फाल्याच्यान दोन घेवपा, फाल्यां दोन एक सांग तो न्हिदोता चड कितें speaker sir. Point of order. Speaker sir, बीएससीच्या टायमार म्हाका दिसता आमचो मंत्री न्हिदोन आसलो. स्पीकर सर, मंत्री श्री संकल्प आमोणकर झिरो आरूय घेनाय, झिरो आरूय घेनाय, कॉलिंग अटेन्शनूय घेनाय. स्पीकर सर, गायली आमी स्पीकर सर, आमगे कॉलिंग अटेन्शन कित्याक घेनाय, कित्याक घेनाय? झिरो आराकूय घेनाय, कॉलिंग अटेन्शन तेय घेनाय. ही केसली ऑपोजिशन आमकांय मातशें रेस्पेद आसपाक जाय स्पीकर सर. अरे तूं कस्टोडियन ऑफ the house, तुवें आमगे हक्का पासत पासून इल्लें आसपा जाय स्पीकर सर. एक लक्षात दवरा, तुम्ही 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 जे कितें कन्सर्न सांगला तो हांवें नोट केल्लें आसा, ताजें हांव फाल्यां साकून ताजें हें पयरूय म्हणो तुवें एक एक दिसान चेंज जाता रणनीती. संकल्प आमोणकर सर, अटेन्शन कोणी आमगे मरे हालच्या न्हू. दोन्ही आमगेली हालच्यान दोन्ही आमगेली. अरे झिरो आरूय भायर मात. Yes speaker sir. ए Shankar Vamonkar. Speaker sir attention. अरे स्पीकर सर हेजे दी मरे रुलींग दोन्ही आमगेली. ऑपोजिशन लिडर एक लक्षात दवरात, हाजे पयलें हाजे पयलें किंवा हाजे नंतर सुद्दां जे आसा न्ही एक दिसा ऑपोजिशनाचे दोन्ही कॉलिंग अटेन्शन आसतलें. ना ना आमगे एक आमगे एक तरी आसपा जाय. हे रुलींग घायना जाल्यार सोड घेवपाकूच जाय दोन रुला प्रमाणे. एक एक लक्षात एक एक लक्षात दवरात. You have conveniently forgotten last week you all had 2-2 on one day. Maybe the ruling didn't put as per the rule. As per the rule, we have to take two. You have to take two. It is the prerogative of the opposition leader. बसून घेत. या या या. Venzy Viegas. हे कितें स्पीकर सर सदांचे सर हांकां काय काम ना हात दाखोवपा खातीर. स्पीकर सर एक एक लक्षात दवरात. एक एक speaker sir. Speaker sir, last week you allowed 2-2 on from the opposition. एक लक्षात दवरात, एक लक्षात दवरात, एक लक्षात दवरात की हाजे पयलें हाजे पयलें ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमाव एक लक्षात दवरात हाजे पयलें दोन तुमचे आयिल्ले आसा हाजे नंतर फाल्यां येतली परत येतली आमी 8 तारीख आसा न्ही. Due to the deliberated condition of the housing board. Shri Shankar Vamonkar. Shri attention of the house is drawn to the people living in the housing board colony at Baina in Mormugao constituency. Due to the deliberate condition of the housing board building, there are leakages, part of concrete slabs are falling, corrosion of the steel, etc. People have no other option of shelter and hence are forced to stay in these flats. Representation has been made to go housing board for the reconstruction of this building. Step government intend to take in this matter. ते म्हणजे हे आन्सर फाल्यां दवरला. जालें फाल्यां पोस्टपोन जालें तें एक करून. येस नेक्स्ट. दुसरे मांड हे दुसरे मांड. सभाघराचें कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतीक तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचें सोपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.